कुट्टी खांडेपार पंचायतीचो पंच आनी हांव 2000 सालाच्यान आतां पर्यंत सतत पंच म्हणून निवडून येयल्लो आसा आनी हांव डेप्युटी सरपंच आशिल्लो आनी ह्या 20-25 वर्सांक हांवें बरेचशी गांवांत प्रगती केल्ली आसा आनी टोटल कुट्टी खांडेपार पंचायतीचे सगळे नागरीक म्हाका सगळे वळखतात, बाकीचे फोंड्यान सगळे म्हाका वळखतात आनी हांव सतत ह्या राजकारणाक आसा आनी म्हाका एक उमेद येयली कितें म्हणून एक हांव सिनियर एक पंच म्हणून म्हाका सगळे लोक वळखतात. ताका लागून म्हाका खूब जाण म्हणपाक लागले की तूं हें इलेक्शन कित्याक कॉन्टेस्ट करिना, कारण तुजे इतलो सिनियर आनी हांगा कोण ना. म्हणून हांव लोकांचे हेजेर मागण्याचेर आनी लोक म्हाका सांगले म्हणून हे जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाक रावपाक हांव फुडें सरलो आनी हांव अपक्ष म्हणून रावल्लो आसा. आनी तुमी अपक्ष म्हणून आज निवडणूक लढयतात. आतां तुमकां कोणाचो पाठिंबो आसा इतले हे अपक्ष म्हणून? कारण येदे व्हडले पंचायती तुमचे कितले आसा टोटल? कितल्यो पंचायती आसा टोटल? दोन पंचायती आनी एरिया व्हडली आसा, सादारण 19,000 मतां आसा. सो इतल्या हातून म्हणजे 2 मत हे पंचायती भायर नॉट ए जोक. सो तुमकां कोणाचो सपोर्ट मेळटा ह्या हाका? हितून म्हाका डॉक्टर केतन भाटीकार हेजो म्हाका चडांत चड सपोर्ट आसा. त्याच बरोबर फाटली झेडपी मेंबर आसा प्रियाचारी हाणें म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा. आनी जे बाकीचे जे सगळे नागरीक आसा आनी भाटीकाराचे जे कार्यकर्ते आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हाजें नांव प्रपोज केलें आनी म्हाका विचारपाक एक मिटींग घेतली भाटीकारान आनी म्हाका विचारलें की तूं रावता आतां तुज्या ग्रुपान जाल्यार हांव रावता. कारण कितें भाटीकारान आज फोंड्यान अशें काम केल्लें आसा तें कोणूच नाकारपाक शकना, अशें तेजें काम आसा. म्हणून हांवें तें भाटीकाराच्या ग्रुपान हांव रावपाचें घेतलें आनी तेणी तेजो म्हाका फूल पाठिंबो आसा. आतां 2 पंचायती आसा, सो दोनी पंचायतींतले सरपंच आनी पंच आसा. सो हांचो पाठिंबो तुमकां कसो कितें आसा? दोनी सरपंच हांगासर सरपंच आसा आतां न्ही, सरपंच तो आसा एक कुट्टी खांडेपार सरपंच आसा पूण तो आमचे बरोबर आशिल्लो पूण तो अकस्मात आमकां सोडून दुसरे सायडीन गेल्लो आसा. पूण बाकीचे जे पंच आसा तेंचो म्हाका फूल सपोर्ट आसा आनी टोटल जे वेरे मागरुमे आनी कुट्टी खांडेपार पंचायतीचे नागरीक आसा तेंचो म्हाका चडांत चड सपोर्ट आसा आनी तेंच्या सहकार्याचेर आनी हे भाटीकाराच्या हाजेर मागीर हांव फुडें सरलेलो आसा. सो तुमचो आतां अजेंडा कितें आसा? म्हणजे विकास कामाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जावं कितें असो कितें अजेंडा घेवन तुमी आतां फुडें सरता? आतां विकास करपाचें म्हणल्यार कितें विकासाचें काम म्हाजें काम चालूच आसा पूण जशें गव्हर्मेंटा कडल्यान फंड येता आनी विकास करतलो जाल्यार सुद्दां गव्हर्मेंटा कडल्यान फंड जाय पडटा. फंड कसो येता त्या प्रमाणे तो विकास जाता आनी हांव काम करता ना करता हें सगळ्या लोकांक खबर आसा. आतां कितले दीस जाले तुमी आतां ह्या हाका प्रचाराक लागल्या? आतां एक 15 दीस जाले आमी हितून फुडें सरलेलो आसा आनी एक रावंड आमचो सगळो कंप्लीट जाल्लो आसा. दोनी पंचायत क्षेत्र पंचायती वेरे वागरुम्या एक रावंड आमचो कंप्लीट जाल्लो आसा आनी आतां आमकां चिन्ह मेळटकीर आमी फुडलो रावंड चालू करतले. सो एक रावंड तुमी कंप्लीट, पण तुमकां लोकांचो रिस्पॉन्स कसो दिसला? बरो रिस्पॉन्स आसा, बरो रिस्पॉन्स आनी लोकांनी आमकां सांगलां चल फुडें सर म्हणून. कित्याक आमी म्हणपाक तुका वळखतात आनी प्रियाचारी हे आशिल्ले हे तुजे बरोबर आसा, तेणी खूब डेवलपमेंट केल्लो आसा आनी केतन भाटीकाराचो चड सपोर्ट आसा कारण चड केतन भाटीकारान बरेचशें काम केल्लें आसा आनी तो सद्या फोंड्यान तर केतन भाटीकार बरो एक काम करपी म्हणून फामाद जाल्लो आसा. आतां युतीचो एक कॅन्डिडेट आसा, भाजपा मोगो युतीचो एक कॅन्डिडेट आसा, प्लस काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट आसा, शिवाय आनी कॅन्डिडेट. सो हातूंतल्यान तुमकां कशी तुमची फुडली वाट दिसता? म्हाका दिसना हे जे दोनूय कॅन्डिडेट आसा न्ही काँग्रेसचे आनी जे युतीचे, म्हाका दिसना की ते लोक तांकां वळखता काय ना. कारण कितें आसा ते नवे फेस आसा आनी हांव 20-25 वर्सांचो फेस लोकां मुखार आसा आनी हो जो आसा जे बाकीचे दोनूय आसा हे सामके नवे आसा फ्रेश आनी केन्नाच अशें समाजकार्य हें केल्लें ना आनी पंचायतीन जर केन्नाच पंच म्हणून इलेक्ट जावन येवना आनी तेन्ना लोक आमकां सांगतात चल आमी तुजे बरोबर आसा. तेन्ना म्हाकाय एक कॉन्फिडन्स येयला की हांव निश्चितच हितून. आतां तुमी पंचायतीन पंच, उपसरपंच आनी सरपंच म्हणून कितलीं वर्सां काडल्या सादारण? आतां हे म्हाजो 5वो टर्म. 5वो टर्म. आनी सरपंच म्हणून कितले वेळा आयल्या तुमी? सरपंच म्हणून हांव 2दा आसा, डेप्युटी सरपंच म्हणून आसा
सो ह्या वेळार तुमी अशें मेजर अशें काम कितें केल्लें आसा म्हणजे गांवा खातीर? गांवा खातीर म्हाजें पयलीं काम भरपूर केल्लें आसा. कारण कित्याक आतां हालीं आमकां पंचायतीक फंड तितलो येना आनी डेवलॉपमेंट करपाक मेळना चड. फक्त कितें पयसो आमचो चडसो गार्बेजीर वता आनी गव्हर्मेंटा कडल्यान कांय येना चडशें. जें आतां मॅचींग ग्रांट येता तें सुद्दां मॅचींग ग्रांट पयलीं येतालें तशेंच येता, कांय वाडना. दुसरें म्हणल्यार कितें डेवलॉपमेंट करता जाल्यार गांवांत जे पेट्रोल पंप आसा, हांव सरकारा कडेन एक विनंती करतां कितें जे गांवांत पेट्रोल पंप आसात जे पयलीं आमकां तो पयसो येतालो पेट्रोल पंपाचो तेजेर आमकां खूब डेवलॉपमेंट करपाक वता. पूण हे आतां कितलींच वर्सां जालीं तो पयसो सगळो गव्हर्मेंटान गेल्लो आसा आनी आमकां पंचायतीक कांय इन्कम येना. फक्त हे टॅक्साचेर चलोवपाचें आनी जे कितें 14 फायनान्स 15 फायनान्स पयसो येता तो पयसो फक्त गार्बेजीर वता. हेका लागून डेवलॉपमेंट चडांत चड करपाक जायना. हेज्यान पयलीं खूब केलां. आनी जेन्ना रवी नायक काम करतालो तेदे वेळार रवी नायकान मार्फत हांवें भरपूर डेवलॉपमेंट केला. आतां पळय तुमकां व्हडले पक्ष आसा हे काँग्रेसूय म्हण एक पक्ष आनी BJP म्हण एक पक्ष. आतां हे व्हडले पक्षा बरोबर तुमची फायट आसा. निश्चित हांव So- ह्या व्हडल्या पक्षां बरोबर हांव निश्चितच फुडें वयतलो आनी हितून हांव सक्सेसफूल जातलो अशी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आनी कितें हितून म्हाका डॉक्टर केतन पाटील हाचो सपोर्ट आसा, प्रियाचारी सपोर्ट आसा. आनी प्रियाचारी हे सतत म्हाजे बरोबर भोंवता. आज वेरें वागरुमे हांवें 7-8 दीस जाले आमी भोंवता ते म्हाजे बरोबर आसा. केतन पाटीकर आपल्याचो सगळे कार्यकर्ते घेवन ते कुट्टी खांडेपार पंचायती सगळे भोंवता. आनी आतां कितें टायम कमी आशिल्ल्या कारणान आतां इलेक्शन लागीं पावलें, सिंबल अजून आमकां मेळना. हितून मातशें आमकां त्रास जातले. पूण आमी सगळे आमचे सगळे कार्यकर्ते केतन भाटेकरान सांगलें आपले सगळे कार्यकर्ते आपले वावरतले आनी आमी जें तुजें सिंबल कितें आसा तें लोकांच्या दारा पर्यंत दोनदा तरी पावयतले. आनी युवकांचो तुमकां कसो कितें सपोर्ट मेळटा? जे तरणाटे भुरगे जे आसा तांचो कसो कितें सपोर्ट? आसा सपोर्ट आसा सर. म्हणजे कितें ते सद्या तुमच्या बरोबर येता फिरपाक हय बी? येता फिरता मी ते तरणाटे म्हणजे जाणटे सुद्दां सुद्दां आज म्हाका हांगा वेरें वागुडें पळय जाल्यार जाणटे आमचे बरोबर भोंवता. आनी महिला? महिला बी आसा, महिला बी आसा. सो एकंदरीत तुमकां सगळे जाणटे नेणटे महिलांचो सगळ्यांचो सपोर्ट आसा सगळ्यांचो support आनी आसा. तुमकां पुराय खात्री आसा. सो तुमी आतां मतदारांक कितें संदेश दिवंक सोदता? मतदारांक आतां कितें सांगूंक सोदता तुमी? मतदारांक हांव सांगपाक सोदता कितें जें कितें जर म्हाका तुमी तेंच्यांनी निवडून दिलो आनी म्हाका निवडून दितले ही खात्री आसा. कारण कितें म्हाजें काम लोकांनी पळयलां, नागरिकांनी काम पळयलां आनी तो फुडें काम करतलो हेंय तांकां खबर आसा. तेकाच लागून म्हाका सगळ्यांनी तेंको दिल्लो आसा. आनी खुबशे जाण सांगता म्हाका की तूं फाटीं सरो नाका फुडें सर, म्हाका तूं फाटीं घे जावं कितें आमीश तशी खूब येता म्हाका. पूण हांवें तेजेर व्हडें लक्ष दिना. म्हाजें काम चालूच आसा. तुमी एकूच ध्येय तुमचो की इंडिपेंडंट रावतले आनी निवडून येतले. इंडिपेंडंट रावतलो आनी इंडिपेंडंट रावनूच हांव हितून विजयी जातलो हेजी म्हाका पूर्ण खात्री आसा. आनी संपूर्ण देव देवताचो म्हाका आशिर्वाद आसा. तेच बरोबर नागरिकाचो आशिर्वाद आसा. आनी ह्या वेरें वागरुमे आनी कुट्टी खांडेपार पंचायतीचे मतदार आसा तेंचो पूर्ण विश्वास आसा की हांव कितें करतलो कितें करचो ना आनी फुडें विकास करतलो हें तांकां पूर्ण तांकां खात्री आसा. म्हणूनच तेंच्यान म्हाका फुडें काडला न्ही. आनी हें सगळें मतदारा कडेन आसा. मतदार म्हाका निश्चितच हितून फुडें वचपाक वाव दितले आनी निश्चितच विजय करून हाडटले. आनी तांकां खबर आसा की हांव कितें तरी करतलो हें. आनी शेवटाक कितें आसा सगळें मतदाराचेर आसा. जे मतदार सगळे निवडून हाडपाचे मतदार आसा मतदारांक खबर जाय तशें जातलें. आनी म्हाका तेजी पूर्ण खात्री आसा की मतदार म्हाका हितून विजय करून हाडटले. आनी म्हाकाय बीन ते मतदारांचे सगळे जे कितें तेंच्यांनी मतदार म्हाका सांगतले ते हांव ते सगळे कायदे पाळटलो. आतां जे कुट्टी खांडेपार पंचायतीचे आनी वेरें वागरुमे पंचायतीचे जे मतदार आसा ते मतदार म्हाका पूर्ण खात्री आसा ते पक्ष पळयचे ना, ते व्यक्ती पळयतले. व्यक्ती कितें करता आनी कित्याक पार्टी पळोवन ही कामां जायना. व्यक्ती कशी आसा ती पळोवन मतदार फुडें म्हाका हेजेर निर्णय दितले आनी तो योग्य म्हाका निर्णय दितले अशी म्हाका मतदाराची खात्री आसा. आनी ते जे समजूतदार मतदार आसा आनी तेंच्यांनी मतदारा लागून हांव फुडें सरलेलो आसा आनी तितून म्हाका ते निश्चितच फुडें व्हरतले.